नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक येवकार. आयज एक अशी गजाल घडला ती म्हटल्यार बिट्स पिलांनी हांगा एका चोडवान गळफास दिवन आत्महत्या केल्ल्याचो दुबाव आसा. ताची बॉडी आता पोस्टमॉर्टमाक धाडला आणि पोस्टमॉर्टमा उपरांत नेमके कशें मरण आयलें आणि कितें जालें ताचें कारण मुखार येतलें. पूण जर ही गजाल आमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार फाटल्या जर एक वर्सभर जर आमी पळयलें जाल्यार ही 6वी केस त्या बिट्स पिलांनी कॅम्पसान जाला गोंयच्या. हाच्या पयलीं आमी पळयलात की अश्योच कितल्योश्योच केसी थंय आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो आणि ही आतां 6वी केस. आतां ह्यो जर अश्यो केसी वाडपाक लागल्यो जाल्यार एक भुरग्यां मदीं आनी तांच्या पालकां मदीं एक भितीचें वातावरण आतां तयार जावपाक लागला. कारण जेन्ना पयस पयसल्लीं भुरगीं ह्या गोंयच्या बिट्स पिलांनी कॅम्पसान शिकपाक येतात, थंय जेन्ना अश्यो मरणाच्यो घडणुको जेन्ना घडपाक लागतात तेन्ना नेमकी ही मरणां कित्याक लागून जावपाक लागल्या, भुरग्यांचेर स्टडी प्रेशर आसा, भुरग्यांचेर आनी कितें थंय त्या बिट्स पिलांनीच्या कॅम्पसान चलता काय कितें, हे आतां खुबशे अशे प्रस्न उपरासपाक लागल्यात. कारण आमी पळयलां की हाचेर विधानसभेनूय फाटल्या फावटी बोवाळ जाल्लो आणि ताच्या उपरांत थंय जी पार्सलां येतालीं त्या स्टुडंट्स कोण थंय ऑर्डर करताले कितें ती सुद्दां पुलिसांनी चॅक करपाक सुरू केल्ली की थंयच्यान त्या पार्सला भितरल्यान ती पार्सलाच आसतात काय, कितें ड्रग्स सप्लाय जाता जावं आनी कितें सप्लाय जाता काय, हाचोय पुलिसांक दुबाव आशिल्लो. ताचेर ते सगळे सुरू जाल्ले. Good afternoon. There was a case of suicide which was reported from a higher education institute which is situated in South Goa district yesterday night. It was a case of a female student committing suicide. We got the news around 10 o'clock at night, and soon after that, like police authority, district administration, say, like myself and other people have reached the spot. Investigation is started. The inquiry is also going on. The preliminary investigation suggests that it is a case of a suicide. The parents of the deceased student are arriving and postmortem examination will be conducted. So after the investigation, we will be able to share the details about the incident. The government has constituted a district level committee in compliance to the directions of Honorable Supreme Court to see the implementation of various measures which have to be adopted by higher education institution to ensure the mental health condition of the students are protected. So this DLMC has inspected the campus couple of times. We have examined what is happening there, the entire academic ecosystem, and we have given suggestion to the institution for ensuring that the mental health concerns of the students are being protected. They have made a lot of changes based on the suggestions of the committee. For instance, they currently are having a 24/7 online counseling center or facility which was not available earlier. Similarly, other measures have also been adopted by the institution after taking the recommendation from the committee. ज्या पद्दतीन आता कलेक्टर सांगता त्या पद्दतीन जर पळोवपाक गेले जाल्यार ती म्हणटा थंय ज्यो जतनायेच्यो गजाली घडपाक जाय आशिल्ल्यो किंवा जतनाय जे कॉलेजीन घेवपाक जाय आशिल्ली कॅम्पसा भितर ती सद्या घेवपाक सुरू जालात. ताचेर सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसात, केंद्राचे काय गायडलायन्स आसात. सो त्या गायडलायन्सा प्रमाणे ती फॉलो जाता म्हणटा आणि काय फॉलो जायनाशिल्ल्यो त्यो आतां फॉलो करपाक लागल्यात. म्हाका विनायक कनेक्ट जाता. विनायक, आता जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार ही 6वी केस. आता कलेक्टर म्हणटा की ते गायडलायनी फॉलो जावपाक लागल्यात, पूण हे सिरियस न्ही आता. कारण वर्सा भितर जर 6 भुरगीं जर थंय मरणां जावपाक लागली भुरग्यांची जाल्यार हे सिरियस न्ही. बरोबर ज्ञानेश्वर, हे भरपूर सिरियस आसा आणि त्याचे कारण म्हटल्यार बिट्स पिलांनी जे आसा हे प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी आणि बिट्स पिलांचे एक नाव जावन आसा, एक स्टँडर्ड जावन आसा. आणि त्याच्या भितून जर ही गजाल घडटा एका वर्सा भितून, म्हणजे 2 डिसेंबर 2024 ते आता आम्ही फेब्रुवारीन आसा, ते ह्या वर्स एक वर्सच्या दरम्यान जर 6 घडणुको अश्यो जाता तर ती खूप चिंतेची बाब आसा. बरें, हेतून एक गजाल पळोवच्या सारकी आसा की ह्या 6 गजालीचे जेन्ना पोलीस इन्व्हेस्टिगेशन जालें किंवा पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट येयलो तितूनसून कांयच भायर सरोंक ना. म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन सुद्धा या केसीचे कितपत जाला हो खूप व्हडलो प्रश्न आसा. कारण ही 6वी केस, 6 भुरग्यांनी 6 विद्यार्थ्यांनी जीव दिलो आणि आयज जी 20 वर्साची पिरायेची विद्यार्थिनी आसली तिने आपल्या रुमान जीव दिलो. तर हे सगळे जे सुसायड केसीस आसात त्यो खंय ना खंय एक क्वेश्चन मार्क निर्माण करता मॅनेजमेंटाचेर आणि भितून जे कितें चल्लां तेचेर. विनायक, एक गजाल आमी पळयली की जेन्ना अशे केसीस जातात तेन्ना थंय एक म्हटल्यार पुलीस ती अननॅचरल डेथ म्हूण केस रजिस्टर करतात.
ताची ते म्हणटात की फुडें चवकशी जातली, डिटेल इन्क्वायरी जातली, ताच्या उपरांत म्हणटात ते फुडली कोर्स ऑफ एक्शन. पूण आतां हे सवे मरण आतां मेरेन ना कोर्स ऑफ एक्शन दिसोंक ना तांचे फुडें कितें जाल्लें दिसोंक, आनी हे अशें कितले दीस आनी चलपाचें. आतांय कलेक्टर तेच सांगता. बरोबर आसा. कलेक्टरान जरी सांगलें तरी ही सगळ्यांत चड जी जबाबदारी येता ती मॅनेजमेंटाची. मॅनेजमेंट कितले बाबा सिरियस आसा ह्या गजालींचेर ते दिसून येता. जेन्ना अशा प्रकारच्यो घडणुको घडटा खंयच्याय इन्स्टिट्यूशनान, तेन्ना पयल्यो 1-2 गजाली घडल्यो काय रोखडेंच मॅनेजमेंट जे आसा ते एक्टिव्ह जातात किंवा स्ट्रिक्ट जातात किंवा आपले काय रुल्स एंड रेग्युलेशन्स चेंज करता दिश्टी पडटा. पूण ही 6वी गजाल घडली आणि ही अजूनय जे मॅनेजमेंट आसा तो कांयच दखल घेनासतना दिसतात. बरें, ह्या 6 भुरग्यांक स्ट्रेस आसलो काय? जर आसलो जाल्यार तो कसलो आसलो? स्टडीजचो आसलो काय? आमकां तर दिसना की हे स्टडीजचे जे कितें स्ट्रेस आसा त्या कारणान ह्या भुरग्यांनी जीव दिला आसतलो. बरोबर. एखाद दुसऱ्या भुरग्यान स्टडीजा खातीर दिलाय आसतलो, पूण दिलाय आसत. 6 जाणां एकाच स्ट्रेसा सकयल येवन आनी जीव दुसरी दिता गजाल हें म्हटल्यार विनायक म्हणजे आमी कांयच म्हणपाक शकना की स्टडी खातीर दिलो किंवा आनी खंयच्या कारणा खातीर दिलो, पूण ती कारण सोदून काडपाक जाय न्ही. कारण अश्यो जेन्ना घडणुको घडटात तेन्ना तें कारण सोदून काडपाचें मेन हें न्ही. सो तें कारणूच सोदून कोण काडपाक पळयनात आतां. ह्या अशा अननॅचरल डेथाचो कारण केन्नाच फुड्यान येना. हे न्हू स्टुडंटाचे न्हू जनरल जेन्ना अननॅचरल डेथ जेन्ना रजिस्टर जाता ताच्यो लास्ट इन्व्हेस्टिगेशन बाबा कित्याक लागून ताणें हें दिलो हो कसोच फॅक्ट्स भायर येना. सो हेतून पोलिसांची तितली जबाबदारी आसा की घडणुको घडल्यो आनी त्यो एकाच पद्दतीन घडल्यो. हेतूंतले 2-3 विद्यार्थी जे आसात ते त्यांच्या हॉस्टेलान रुमान त्यांचो जीव दिला त्यांनी. सो ह्यो एकाच प्रकारचे जेन्ना घडणुको घडटा तेन्ना खंय तरी प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की हे कितें? सो हेची सखोल जी आसा ती चवकशी जावपाक जाय आनी इन्व्हेस्टिगेशन जावन हेचें कारण कितें हें भायर येवपाक जाय. कारण हे सगळ्यो डेथ ज्यो आसा ते 2 ते 3 म्हयन्याच्या पिरियडान जाल्लेले आसा. पयली डिसेंबर 2024, मागीर मार्च 2025, मागीर एप्रील 2025, सॉरी मे 2025 आणि मागीर ऑगस्ट 2025 आणि सप्टेंबर 2025 आणि आत्ता फेब्रुवारी 2026 ह्यो ज्यो डेट्स पळयल्यो जाल्यार त्यो 2-2, 3-3 म्हयन्याच्या फरकान ज्यो आहा ह्यो डेट्स आमकां दिश्टी पडटा. सो खंय ना खंय हेचे सगळ्यांचे कनेक्शन आसतलें असोय प्रश्न फुड्यान येता. सो इन्व्हेस्टिगेशन जावप खूब गरजेचें आसा. विनायक, आमी पळयल्लें की जो आदलो गव्हर्नर आशिल्लो ताणें एक कमिटी थंय नेमून ताची चवकशी करपाक लायिल्ली, पूण त्या कमिटीचो रिपोर्ट काय अजून मेरेन पब्लीक काय कोणेच पळोवंक ना आमी. सो हे जेन्ना अशे घडणुके जातात, सो घडये तो रिपोर्ट जर सारको सिस्टमॅटीक जाल्लो जाल्यार आयज ही खंय तरी घडणूक थांबोवपाक शकता आसले काय? कितें? बरोबर. आदले जे गव्हर्नर आसले श्रीधरन पिल्लय यांच्यांनी ह्या बाबत खूप गंभीर दखल घेतलेली आणि त्यांनी एक कमिटी निर्माण केली आणि त्या कमिटीन रिपोर्ट दिवप खूप गरजेचो आसलो. पूण ती कमिटी दिश्टी पडना आणि त्यांचो रिपोर्टूय दिश्टी पडना. सो ही कमिटी आसा तरी खंय आनी आसा जाल्यार ती कितें काम करता हो ह्या एंगलानूय हेची चवकशी जावपाक जाय. आणि अशी जर गव्हर्नर स्वता कमिटी घालता आणि ती कमिटी काय रिपोर्ट दिवंक पावना किंवा ती कमिटी काम घडये करता की तांच्यांनी नाही रिपोर्ट दिलाय आसत, पूण रिपोर्ट दिवन कितें तरी जावंक जाय आसलें न्ही ताचेर. रिपोर्ट दिवन सुद्दां जर जायना जाल्यार मागीर कितें फायदो? आतां दिला दिवना त्या रिपोर्टान कितें गजाली आसात ते तांच्यांनी उघडपणान सांगचें पडटलें. ते काय तांच्यांनी सांगोंक ना. सो ते सांगून तरी हे फुडें कितें तरी स्टॉप जावपा खातीर कितें तरी पावलां उखलपाक जाय न्ही. बरोबर ज्ञानेश्वरन तू सारखें सांगलें की मॅनेजमेंटान जावं त्या कमिटीन काय कठोर पावलां उखलपाची गरज आसा. नाल्यार भुरग्यांचे जीव जे आसा ते वचत उरतले आणि ह्या अशा ज्यो घडणुको एका इन्स्टिट्यूटान परत परत जाता तर थंयसरल्या भुरग्यांच्या मानसिकतेचेर हेचो परिणाम पडटलो. भुरगीं भयाबीत जातली आणि होच एक मार्ग आसा काय अशें भुरग्यांचो परसेप्शन जातलो. तेन्ना जे कितें आसा त्यांचे कावन्सिलींग आसतले भुरग्यांचे किंवा मॅनेजमेंटांनी स्पेशल कोर्सीस थंय लावचे पडटले भुरग्यां खातीर. कोण बाबा स्ट्रेसान आसा किंवा डिप्रेशन आसा हे फायंड आउट करचे पडटले. येस. मेनली प्रोफेसर्स जे आसा सगळ्यांत चड भुरग्यांच्या कनेक्टेड आसा ते प्रोफेसर्स. तर एव्हरी प्रोफेसर्साची ही जबाबदारी आसतली की आपले भुरगे जर आपल्या क्लासीन अटेंटिव्ह ना किंवा खंय तरी बारीक सारीक तांकां डावट येता तेन्ना रोखडीच दखल घेवन त्यांची जी सॉल्व आसा प्रॉब्लेम ती सॉल्व करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. येस, ओके. थँक्यू विनायक. कारण हो जर विशय तसो पळयलो जाल्यार खूब सिरियस विशय आसा आणि ह्या विशयाक लागून कितें तरी सरकारानूय त्या पद्दतीन पावलां उखलपाक जाय, पावलां उबारपाची गरज आसा.
हेच्या उपरांत आमी दुसऱ्या न्यूजाचेर या. दुसरी न्यूज इम्पॉर्टंट अशी म्हटल्यार आमी पळयलें की फाटले कांय दीस पेडण्या वाठारांत थळाव्यांनी एक आंदोलन सुरू केलें. आतां आंदोलन कित्याक जाल्यार तुयन जे 100 खाटाचे GMC लिंक हॉस्पिटल आसा ते सुरू जावचे आनी ते GMC लिंक हॉस्पिटल म्हणूनच सुरू जावचे. ताच्या उपरांत विधानसभेत विशय आयलो आनी मुख्यमंत्र्यान आनी भलायकी मंत्र्यान जिताक थंय एश्युरन्स दिल्लो की 30 तारखे पयलीं हॉस्पिटल सुरू करता. आयज 2 तारीख आनी आयज हॉस्पिटल ते सुरू जाता ही एक बरी गजाल. आनी ते हॉस्पिटल जे लोकांची मागणी आशिल्ली की GMC लिंकूच सुरू जावपाक जाय त्याच पद्दतीन ते हॉस्पिटल सुरू जाता. आयज त्या हॉस्पिटलाचें उद्घाटन जालें. आमी पळयलें की पार्सेकराच्या टायमार हे हॉस्पिटल जें आसा ताचें कन्स्ट्रक्शन जाल्लें. ताच्या टायमार सुद्दां आसून आतां इतलीं वर्सां ताच्या उपरांत आनी एक टर्म गेलो जेन्ना दयानंद सोपटे आमदार जालो. ताच्या उपरांत आतां जीत जालो आनी जिताची ऑलमोस्ट आतां 3-4 वर्सां सोंपत येयली आनी आतां हें हॉस्पिटल खंय तरी उद्घाटन जाता. तेवूय लोकांनी आंदोलन केल्या उपरांत पूण उद्घाटन जाता ही बरी गजाल. आनी मुख्यमंत्र्यान ह्या उद्घाटना वेळार एक गजाल सांगला ती म्हटल्यार हांगा स्पेशल ऑपरेशन थिएटर जें आसा तें फुडल्या 2-4 म्हयन्या भितर सुरू जातले आनी मेडिकल कॉलेजूय त्या जे कॅम्पस आसा त्या वाठारांत खंय तरी सुरू करपाचें आश्वासन दिलां. भलायकी मंत्र्यानूय अशें म्हणलां की हे जे हॉस्पिटल तुयेंतल्या ते डिस्ट्रिक्ट लेवल हॉस्पिटल जिल्लो पातळेवेल्यो सुविधा जे जिल्लो पातळेवेल्या हॉस्पिटलान आसता त्यो सुविधा त्या हॉस्पिटलान आसात अशें भलायकी मंत्र्यानूय म्हणलां. 50 वर्सांची जातली तेंकां तेन्ना ह्या हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चराचो उपयोग जावपाक जाय. तेन्ना ह्या मेडिकल कॉलेजीचो उपयोग जावपाक जाय. त्या खातीर तांकां दिसूंक जाय हय कोण तरी तेन्ना मुख्यमंत्री जावन गेलो आरोग्य मंत्री जावन गेलो तांच्यांनी हांगासर मेडिकल कॉलेज एस्टाब्लीश जाली म्हणून आज आमच्या भुरग्यांक हांगासर शिकपाक मेळटा. ह्या विजनी दृश्टींतल्यान म्हणून हांवें म्हटलां की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे विकसीत भारत 2047 हाचो विचार करता. आमी विकसीत गोवा 2037 10 वर्सां पयलीं एडवान्स स्टेजीचेर आमचो गोंयचो विकास जावचो आनी विकास जाता आसतना तो इन ऑल सेक्टर्स म्हणजे आमी ताका म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चरांत आसतलो आरोग्य क्षेत्रांत आसतलो एड्युकेशन क्षेत्रांत आसतलो उदरगतीच्या वाटेन आसतलो आनी तांचें स्वप्न आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय. हे स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना ते सगळ्या सेक्टरांत स्वयंपूर्ण जावचे. इट इज लिमिटेड सेक्टरांत न्ही. आमी तशें म्हणटा की भुरग्यांक हांगासल्या नोकरी मेळपा खातीर आमी स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग करता. हांगासली आरोग्य सुविधा सुद्दां ही तितक्याच पद्दतीत स्वयंपूर्ण जावची म्हणून आमकां आमचे सुपर स्पेशलिटी डॉक्टर्स हे आमचे तयार जाल्ले जाय गोंयांतले भुरगे तयार जाल्ले जाय ताचे हांगासर रावल्ले जाय म्हणून ह्या सगळ्या सेक्टरांत गोंय स्वयंपूर्ण जावचें हाच्या खातीर म्हजें सरकार कटिबद्ध आसा. हांव परत एकदां म्हणजे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे की गोंया खातीर प्रत्येक फावटी तांच्यांनी केल्ली मदत तुमी जर पळयता आसात आयज बरेच जाण सांगता फाटल्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळांत गोंयांतल्या इन्फ्रास्ट्रक्चरांत येदो मोठो बदल आनी गोंयांतल्या हेल्थ सेक्टरांत येदो मोठो बदल जर कित्या खातीर जालो आसत जाल्यार फक्त आनी फक्त माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या खातीर जालो. अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल आशिल्लो. मातशें फाटीं वळून पळयात फाटल्या 10 वर्सांच्या पयलीं की गोंयची स्थिती कितें आसली ती बरेचशे फावटी आमकां याद उरना की कितें आसलें तें. म्हणून म्हणटा हांव 10 वर्सांच्या फाटीं जर वचून तुमी पळयता आसात जाल्यार रस्ते कितें आसले गोवा मेडिकल कॉलेज कितें आसली टुरिजम सेक्टरांत कितें आसलें हें आमच्या लक्षांत येतलें. आनी हे कित्याक जर शक्य जालें आसत जाल्यार फक्त भक्कम फाटबळ गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे आनी डबल इंजिनचे सरकार जाका आमी म्हणटा ताकाच लागून हे पॉसिबल जालें. त्या माध्यमांतल्यान तुमकां फ्री सेवा सदांच दिले वयतले. पण आयज जेन्ना मेडिकल कॉलेज हांगा येता जेन्ना विचार करा की देशाचे प्रधानमंत्री सांगलेले आसा की प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान एक मेडिकल कॉलेज आसपाक जाय म्हणजे लोकांची सेवा वेगळ्या तरेन. आयज आमी म्हणटा आमकां डॉक्टर गावना पण ते डॉक्टर गावपाक आमी खंय तरी मेहनत करपाची गरज आसा. हे हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जातले. प्रमोद सावंतान जे इनॉग्रेट केल्ले जे डॉक्टर हॉस्पिटलाचे मुख्यमंत्री ते आयजच्यान सब डिस्ट्रिक्ट न्हू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ऑन पार विथ नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसतले आनी ह्याच तरेन आमकां लोकांची सेवा करपाक जाय. आमी सगळे येता. आयज माजी मुख्यमंत्री स्टेजीर बसला ताका कसो स्टेजीर हाडूं शकना. आयज तेज्या खातीर आयज हे हॉस्पिटल उबें जाला. पेडण्याचे लोक कशे विसरूं शकता. जीत आरोलकरान आयज विधानसभेत ZRR मेन्शन केल्यार मुख्यमंत्री उठून सांगले ना आमी 30 तारखेर करया. ते 30 चे 2 जाले. 2 चे 30 दिसा भितर काय 45 दिसा भितर मेडिकल कॉलेज खंयचे येतले ते बी निर्णय मुख्यमंत्री घेतलो. धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तशेंच आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी फ्लोर ऑफ द हाऊस जेन्ना असेंब्लीन एश्युरन्स दिले आनी ते आयज तेंच्यांनी फुलफील केले ताका लागून तांकां जोरदार ताळयो दिवच्यो. आता
आमदार जाले आयज 4 वर्सां जाली आनी 4 वर्सां कंटिन्युअसली कितें डिफिकल्टीज ह्या हॉस्पिटलाक येयले ते सांगपाक खूब टायम लागतलो, पूण जे करता आसतना आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप टायम टू टायम करताले. हांव पार्सेकर सरा कडेन सुद्दां 2-3दा गेला आनी तेंचे गायडन्स घेतला की तेंच्यांनी सांगलें बाबा अशें आपूण सुरवात केल्लें आनी तें लिंक जावंक जाय म्हणून, आनी तेंचे गायडन्स मेळ्ळा, ताका लागून धन्यवाद म्हणटा. राजकारणान मतभेद असतात, पूण कशें आसता केन्नाय समाज कार्य करचें आसता आनी गांवची उदरगत वा मतदारसंघाची उदरगत करची आसता तेन्ना सगळे एकजुटीन एकी कडेन रावन काम करपाक जाय. त्या प्रमाणे आमी आमचें काम कार्य चालूच दवरलां. आयज खऱ्यांनी खूब उमेदीचो दीस आसा, जे आयज खऱ्यांनी सगळ्या लोकांनी बी आयज फुडें सरान हांव तांकां जे आयज स्ट्रायक केलो की हॉस्पिटल स्टार्ट जावचें म्हणून, खंयसर तरी तेंचोय सगळ्यांचो हात आहा. ताका लागून आयज गोवोरमेंटान जाता तितले फास्ट हे आयज हॉस्पिटल हांगा ओपन करून दिल्लें आसा आमच्या GMCक लिंक. खऱ्यांनीच उमेद दिसता, जे आयज आमच्या पेडणेकरांक खऱ्यांनीच गरज आसली, जे आयज हांगासून बांबोळे तशेंच म्हापशा वचपाक लोकांक खूब त्रास जाताले. ताका लागून आनी आमच्या पेडण्यान आतां आमच्या इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणून नाका आतां तशेंच आयुश हॉस्पिटल अशे नवे नवे प्रोजेक्ट येतात. ते प्रोजेक्टाक लागून पब्लीक हे वाटत आहा. ताका लागून आमकां खऱ्यांनीच गरज आसलेली आमकां सारकी पेडण्यान ह्या हॉस्पिटलाची. आनी जो लक्ष्मीकांत पार्सेकर ज्या टायमार हो CM आसलो त्या टायमार तेणी खऱ्यांनीच बरो विचार केल्लो पेडणेकरांचो. सगळ्यांनी ताका एकदां ताळयो दिवच्यो. हय, म्हाका वदळच्यान एक दोगां चौगांनी तरी म्हाका म्हटलें की सर तुजें स्वप्न पूर्ण जालें. हांवें उत्तर ताका दिलें की स्वप्न पूर्ण जावंक ना, स्वप्न मार्गाक लागलें. स्वप्न पूर्ण जाल्लें ना, स्वप्न पूर्ण करपाचें आसा. तें स्वप्न कितें कितें आसा स्वप्नांत हें येणाऱ्या काळांत कळूंक जाय. आनी म्हाका दिसता आयचो आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्री हे दोगूय तशे तरूण आसात. ह्या विशयांत खोल ज्ञानूय आसा. आनी हांगा आज जे GMCक लिंक्ड हॉस्पिटल जाता हे CHCचो उल्लेख जावंक ना, हें आतां हॉस्पिटल म्हणूनच उल्लेख जाला. आनी विश्वजीत बाबान तर एक पावल फुडें वचून सांगलें, हाचो उल्लेख करता आसतना स्वतंत्र मेडिकल कॉलेज म्हणून उल्लेख केला, कारण ताका हेची पोटेन्शियल खबर आसा. हाच्या उपरांत आमी फुडल्या खबरे कडेन वयता. फुडली खबर म्हटल्यार बोंडवाल लेक. आतां आमी पळयलो की तळ्यार लेका खातीर कशें चिंबलकारांनी आंदोलन केलें, तशेंच बोंडवाल लेक सांबाळपा खातीर सांताक्रूजचे लोक आतां पेटून उठल्यात आनी सांताक्रूजच्या लोकांनी सरकाराक एक अल्टिमेटम दिला की 2 विकां भितर 2 सप्तकां भितर तांचो जे इन्फ्लुएन्स झोन आसा तो सरकारान मार्क करचो, कारण केंद्रान ताच्या विशीं सरळ आनी स्पश्ट गायडलायन्स दिल्यात म्हणटा. सो ते गायडलायन्स पाळून राज्य सरकारान तो 2 सप्तकां भितर डिक्लेअर करचो, ना जाल्यार ते हंगर स्ट्रायकार वचपाची शिटकावणी तांच्यांनी सरकाराक दिल्या. ते कितें म्हणटात ते आयकयात. एक पब्लिक मीटिंग गेल्लेली, तितून अराउंड 700-800 लोक आसलो. सो वी हॅव टू इन्फॉर्म पीपल वॉट इज द अपडेट इन दीस 1 वीक. आमी सांगलेलें 1 विकान काम जायना जाल्यार वी आर गोइंग टू हॅव अ प्रोटेस्ट, अ पीसफूल प्रोटेस्ट इन फ्रंट ऑफ द चर्च. नाव आय विल टेल यू ऑल वॉट इज द अपडेट. नाव 26 आमची मिटींग जाली. MLAन आमच्या इमिजिएटली 27 आमकां अपॉइंटमेंट घेवन CMाच्या फुड्यान येले. CMान आमकां तेन्नाच आश्वासन दिली की नंबर 1 झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तो मेल करतलो आनी त्या वेटलँड डिपार्टमेंटाक बरयतलो. नंबर 2 TCP रोखडेच इन्फॉर्म करतलो. आनी नंबर 3 पंचायत, विलेज पंचायत हू द लायसन्सिंग बॉडी, ही विल इन्फॉर्म. नाव आफ्टर 27, 28, 29 वी हॅड एक रिलीफ मेवली आमकां की TCP डिपार्टमेंटान दे हॅव removed an order and the construction is kept in abeyance. We welcome this order of the Honorable Minister and the department. So what we are losing now is the wetland. We have asked for
झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स मार्क करूंक जाय आमकां. हो आमचो मेन डिमांड आसलो. कित्याक आमी टावन प्लॅनिंगाकूच ब्लेम करूंक शकना हितून दोनूय डिपार्टमेंट आहा. ओके, आनी हातूर तुमकां सांगतलो हातुराचें जें रेप्रेजेंटेशन आहा तें कितलें घेवन निल्ल्या तें. आनी हें जें डिपार्टमेंट आहा द CM इज हेडींग दॅट डिपार्टमेंट आनी CMन आमकां रोखडें आश्वासन दिलेलें. सो आमी ताका मेळोंक ना. हांवें त्या डिपार्टमेंटा कन्सर्न पर्सनाक उलयलोलो की बाबा तुमी आमचें हें लेटर दिलेलें 22 तारीख तुमकां फर्स्ट दिलेलें सेकेंड तुमी कितें केलां. सो वी गॉट रिप्लाय फ्रॉम दॅट आजून पासून कांय जावंक ना आनी मिटींग आसतली. तो आमकां इतलो पेशंस ना आनी लोकांकूय पेशंस ना बिकॉज वी हॅव प्रॉमिस्ड पीपल दॅट दीस टायम वी वील गेट बॉन्डवॉल अँड सॉर्ट दीस इशू. हाच्या उपरांत नेक्स्ट जे न्यूज आसा ती म्हटल्यार फॉर्म्युला 4 रेस जे मोपा जावपाची आसा. आतां ही फॉर्म्युला 4 रेस मोपा 14 आनी 15 फेब्रुवारीक जावपाची आसा म्हूण मुख्यमंत्र्यान सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालून ऑलरेडी डिक्लेअर केला. पूण ही फॉर्म्युला 4 आतां मोपाचेर नाका म्हूण थंयसरले थळावे आतां पेटून उठल्यात आनी थळावे म्हणटात की ही रेस थंय घडोवन हाडप म्हटल्यारूच जो एग्रीमेंट GMR कंपनी आणि गोंय सरकारा मदीं जाला ताचें वॉयलेशन तशेंच सुप्रीम कोर्टान जे गायडलायन्स घालून दिल्ले ताचेंय वॉयलेशन खंय तरी करता. आनी ही रेसी विरोधान आतां खंय तरी न्यायालयान वचपाचो विचार थळाव्यांनी केला आनी थळावे आतां त्या विशीं बसका आनी त्या विशीं पावलाय मारपाक तांच्यांनी सुरवात केला. बातमीन दिल्ली की आमी सगळे जो मोपा एअरपोर्टाचेर फॉर्म्युला 4 रेस जावपाची आसा 14 आनी 15 त्याच्या संदर्भात विचार विनिमय करपाक उदयाच्या आव्हानाक मान दिवन आमी सगळे हांगा आयले आहेत. आनी आमच्या आतांच्या ह्या मिटिंगेन आमी अशें ठरयलां की पयलीं म्हणजे कायदेशीर सल्लो घेवन ताचेर कितें कायदेशीर रित्या फुडें वचपाचें आनी 14-15ची जी फॉर्म्युला 4 रेस आहा तिच्या संदर्भात सर्व तरेचे प्रयत्न करून तिका विरोध करपाचें ठरलें. त्याच प्रमाणे काही कायदेशीर बाबी पूर्ण करपाक जाय. ते कायदेशीर बाबीच्या संदर्भात सोमाराक किंवा मंगळारा आमी तांकां मेळटले जे आमचे कायदेशीर जांकां हेचे नॉलेज आहा तांकां मेळोवन. त्याच प्रमाणे दुसरें एक अशें ठरलां की आमचे जे हे पेडण्या मोपा पिडीत शेतकरी संघटना आहा त्या संघटनेच्या वतीन आनी आमचे बाकीचे आतां हे सगळे साथी बरोबर आयिल्ले आहा तांकां घेवन प्रत्येक गांवांत वचून एक जनजागृती करपाक की बाबा हो फॉर्म्युला 4चे दुश्परिणाम कितें जावंक शकता. त्या संदर्भात सगळ्या पेडणे तालुक्यांनी वचून गांवागांवांनी वचून जागृती करून हे आंदोलन कशा प्रकारे फुडें व्हरपाचें आनी ताका विरोध करपाचो आनी आमी कशाच तरेन हो फॉर्म्युला 4 जी रेस आहा तो जावंक दिवचे ना. भले ताका लागून आमकां सगळे जे कितें प्रयत्न करपाचे आसत ते प्रयत्न आमी करतलेच आनी हो फॉर्म्युला 4 जो रेस जावपाची आहा ती बंद जावची अशी सरकारा कडेन आमी आतांच आमी आतां आमी पळयलें की कशा पद्दतीन लोक हेका विरोध करतात आनी लोक म्हणटात की जे फॉर्म्युला 4 रेस आसा ती मोपाचेर कशीच जावपाक जायना अशी थंयसरल्या लोकांची मागणी. हाच्या उपरांत दुसरी खबर आसा ती म्हटल्यार गोव्याची यूथ काँग्रेस जे आसा त्या यूथ काँग्रेसीन BJP विरोधान पणजे पुलीस स्टेशनान कागाळ केला. आतां ही कागाळ कित्याक जाल्यार 15 तारखेर जे आमी पळयलें की चिंबलकारांचें आंदोलन पणजे जावपाक जायना म्हूण खंय तरी सेक्शन 163 लायले आनी ते बंद केले. ताच्या उपरांत त्याच दिसा BJPची व्हडली कार्यावळ तांचो राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन जो गोंयान आयिल्लो ती पणजे BJPचे हेडक्वॉर्टर जे आसा ते पुलीस हेडक्वॉर्टराच्या कांय अंतराचेरूच आसा. जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराची बिल्डींग आसा ताचें ऑफिस आसा ताच्या कांय अंतराचेर आसा. थंय व्हडले स्पीकर लावन थंय एक BJPन स्वताची कार्यावळ केली. सो काँग्रेसीचें म्हणणें आसा की हे 163 सेक्शन जे आसा ताचें वॉयलेशन आनी ताच्या खातीर तांचेर एक्शन घेवची म्हूण काँग्रेसीन पणजे पुलिशेंत कागाळ केला. प्रेसिडेंट आयला म्हणून जे
वायलेटेड द लॉ. आताच नॉट डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान ऑर्डर काढली की असेंब्लिंग ऑफ मोर दॅन 5 पीपल अलाउड ना. आणि मागीर बीजेपी सुद्धा एक स्टेटमेंट केली की ही ऑर्डर फक्त काडिल्ली आमी चिमलाचे आमच्या भावांक हाडोवपाक, हे आमी स्टेटमेंट करना, बीजेपीन केला. आता तेंचे काय एक्शन जायना. कायदो म्हणटा तो गोंयकारांक वेगळो आनी बीजेपीच्या लोकांक वेगळो. तुमी हेचेर एक्शन कितें घेतला? ताणें समज जी सभा घेतल्या ताका पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची परमिशन घेतल्या किंवा तुमच्या कडल्यान परमिशन घेतल्या टू असेंबल वायलेशन एक्शन कितें घेतला? वायलेशन जालां इतलें तुमी एक्शन कितें घेतला? ना तुमी एक्शन कितें घेतला पयर वायलेशनाचेर तें सांग आमकां, बाकी नाका आमकां. We are asking you, you are the authority right now. So permission किती तुम्ही ती आसा ऑर्डरी आसा कलेक्टरान इश्यू केल्ली न्ही ती ऑर्डर, तुमी इम्पोज करपाक न्ही ती. तुमी पयर आमी बेश्टेच रस्त्यार वयतले हांव हाडटा व्हरतात. आतां तुमी पयर वायलेशन केलें तेजेर कितें केलें तुमी? पीआय थ्रू विचारून पीआय न्ही कितें केला? पीआय बिहाफ तूं आस न्ही आतां कंप्लेन आसातच. आमकां विचारपाक जाय तुमी कितें एक्शन घेतली काय म्हण इतलें आमकां कळपाक जाय, जनतेक कळपाक जाय तुमी कितें एक्शन घेतली ती. वायलेशन केल्ली तुमी एक्शन कितें घेतली कळपाक जाय. कंप्लेन आसा ती हांव इनवर्ड घेता आनी हांव पीआय कडेन डिस्कस करून तुमकां कितें सांगता. हे जर आता आमी पळयलें जाल्यार काँग्रेसीन आपल्या पद्दतीन कंप्लेंट फायल करपाची काम केलें, पूण हाचेर एक्शन कितें जातली हें काळूच ठरयतलो. आयच्या दिसाच्यो आशिल्ल्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी दर दिसा आमी अश्योच नव्यो नव्यो घडामोडी घेवन तुमच्या मेरेन येत रावतले. पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही. देव बरें करूं.